निवडून आयले उपरांत फुडल्या 5 वर्सां तुमी कितें विजन घेवन वता? हांवें आतां जशें म्हणलें की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक हात घातिल्लो आनी बऱ्या पैकी आमी स्कूल आसत किंवा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसत आनी हे जे आमी मान्य नरेंद्र मोदींनी म्हणलां की ह्या समाजाचे 4 पिलर आसता. नारी शक्ती, किसान शक्ती, युवा शक्ती आनी गरीब कल्याण. आनी हे जेन्ना घट जातले तेन्नाच आमचो देश फुडें सरतलो. आनी ह्या सगळ्यांचेर कॉन्सन्ट्रेट करून आमी स्कुलांक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल जे इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आशिल्लें, स्टेज आसत किंवा शेड्स आसत, तांची जी एन्युअल गॅदरिंग्स आसत, अन्य सरस्वती पुजन आसत, हें सगळें करपा खातीर तांकां बऱ्यो शेडी बांदून दिल्यो. ज्या ज्या जाग्यार रस्ते नाशिल्ले, पेवर्स नाशिल्ले, थंय पेवर्स घातले. स्कुलांनी टॅक्नोलॉजिकली एडवान्स जावचें म्हणून आमी स्मार्ट बोर्ड्स दिले. सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सेल्फ डिपेंडंट जावचें म्हणून तांकां आमची सावंड सिस्टम आसत, जे ते भायर रेंटाचे घेवपाक शकता, तांकां इनकम येवपाक शकता, तें करून दिलें. अशे खुबशे प्रकारचे प्रकल्प जे आसा ते आमी ह्या मतदारसंघान राबयले. आनी म्हाका दिसता की हें सगळें करता आसतना ही सगळीं कामां जी आसा ती खूब बऱ्या तरेन आमी फुडें व्हरपाक शकले. आनी हें करून सुद्दां जें कितें काम उरलां तें फुडल्या टर्माक पूर्ण करपाची एक मनान हें आसा. तुम्ही पळयतात GNH.